हितला भरला त्याऱ्या पान तुंटान हाडले होड सान. हितला भरला त्याऱ्या पान तुंटान हाडले होड सान. तिकसो मिडसो एक मासोलो यत्त तक्का हिंगा पुरंबोळू. तिकसो मिडसो एक मासोलो यत्त तक्का हिंगा पुरंबोळू. शिज्जेईल तोडे लोळो वर्लल फण्णा सोडलो. शिज्जेईल तोडो लोळो वर्ललो फण्णा सोडलो. वाट्टील घशी लानची फण्ण गाल्ले पियावाची. वाट्टील घशी लानची फण्ण गाल्ले पियावाची. पोरंबोळायलू घरांतू आईलीन धावन वासरींतू. पोरंबोळायलू घरांतू आईलीन धावन वासरींतू. एक्कार घाल्ले त्याल अनेकार घाल्ले घशी. एक्कार घाल्ले त्याल अनेकार घाल्ले घशी. हेवय खया तेवय खया जल्ला कशी तुम्ही सांग्या. हेवय खया तेवय खया जल्ला कशी तुम्ही सांग्या. वरला कुडको खातरी कर्या फाल्या उपकरी. वरला कुडको खातरी कर्या फाल्या उपकरी. शिंदले कुडके सरसरी पियाव भाजील चरचरी. शिंदले कुडके सरसरी पियाव भाजील चरचरी. तयार जाल्यांग उपकरी तयार जाल्यांगा उपकरी. कायल तापयले होडी ताजेर घाल्ले फोडी. कायल तापयले होडी ताजेर घाल्ली फोडी. सक्कडान खाल्ले पोटभरी हेंच आमगेल पत्रड्या स्टोरी. सक्कडान खाल्ले पोटभरी हेंच आमगेले पत्रड्या स्टोरी.